तुमकां उलयता. आयचे मीस देवाकार गादीवन भेटयता. सिस्टर मर्लिन नोबलनेस्ट ह्या घरांत रावतल्या सर्व बरेपणा पासत ती देवाकार दिता आनी थंयसर रावतल्या भाव भयणांक बरी भलायकी ती मागता. दुसरें तें सावन देवाकार दिवन मीस भेटयता वाल्दा डायस्ताचेर तिच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. तशेंच मागूंक लायला जंक्शन बॉयज नावेली तांचेय पासत ह्या मिसांत आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे हे नावीन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे हे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जेजून आपल्या बापाचो मोग केलो देखून आपल्या जिवितांतल्यान हेच बापाचें मिसांव ताणें व्हडे उमेदीन फुडें व्हेलें आनी देवाचे बरे खोबरेचो तो मिशनर जालो. इंचिंतना मनान दवरून आजच्या नोवेनाचो विशय रुजाई सायबींचे विनोदीन उमेदीन आनी मोगान मिसांवान खांद मारुया आनी जेजूचे मिशनर जावया. दर एका क्रिस्तांवाक जेजून पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरून आख्खे संवसारांत बरी खबर परगटूंक आमकां मिशनरां कशीं पाठयलां. तर हेच मिसांवांचो उगडास करतना आनी ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतना आमी जेजू भाशेन देवाचे बरे खोबरेचे मिशनर जावन ताचे मिसांव उमेदीन आनी मोगान कांद मारूंक रुजाई सायबींचे विनोदीन आमकां बापाचो आदार आनी बळ आमकां मागुया. केन्ना केन्नाय आमचे दिसपटे जिवीत जियेता आसतना ही आमची मिस्योनारी जबाबदारी पाळूंक घडये आमी फाटीं रावल्या. केन्ना केन्नाय घडये आमकां दिसला ही जबाबदारी म्हजी न्हय पूण पाद्री माद्रींची वो मिस्योनार भावा भयणांची. केन्ना केन्नाय घडये ही जबाबदारी पाळूंक आमकां लज दिसले. केन्ना केन्नाय घडये आमकां भिरांत दिसले. ह्या आनी हेर आमच्या चुकींचे देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव फातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तळान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बसत बागेवून सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा देवा भोव भाग्यवन आंकवार मारयेक आमी आयज भोगतेन वंदिता. जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली तशी आमकां तिचे विनवणेन
दिसान दीस अदीक करपेन बोर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयल्लें चिटी वेलें वाचो. भावा भयणीनो, जेजू इस्वोर म्हूण तुज्या ओंटांनी उच्चारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेलोल्यांतलो जिवंत केला म्हूण काळजांत तावन सोतमानशी जाल्यार तुजें तारण जातोलें. काळजांत तावन सोत मारल्यार मनीस प्रमाणीक जाता. ओंटारीक उच्चारून सांगल्यार मनशाचें तारण जाता. ताचेर विस्वास दवरतात तीं सोगलीं कदींच लोजेक सांपडची नात अशें पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटच जुदेव आनी ग्रीक लोकां मदें कसलीच अंतर ना जाली, कित्याक सोगल्यांचो सोमी एकलोच. ताका उलो मारतल्या सोमेस्तांक पावून खूब गिरेस्त, कित्याक सोम्याचें नांव घेवन ताका उलो मारता तितल्यांकूय तारण मेळटलें. पूण ताचेर भावार दवरल्या शिवाय ताका उलो मारतली कशी? आनी ताची खबर आयकले शिवाय ताचेर भावार दवरतली कशी? खबर परगोटी आसल्या शिवाय आयकतली कशी? आनी तांकां धाडल्या शिवाय परगोट करतले कशें? आनी पवित्र पुस्तक तेंच सांगता. बरी खबर हाडटा तांची पावलां कितलीं सोबीत, पूण बरी खबर सोगलींच मानून घेनात. देखूनच इजायास म्हणटा, सर्वेस्परा आमी परगोटलां तें कोणें सोत मारलां? म्हणटच क्रिस्ताचो निरोप परगोट जावन कानार पडचो आनी तो कानार पडून भावार उत्पन्न जावचो. तर हांव विचारतां, तो तांच्या कानार पडूंक ना बी? दुबाविरेद कारण शेकांशेक प्रितुमेचेर ताचो ताळो गाजता. संवसाराच्या शिमा पर्यंत ताचो संदेश पावता. देवाचें उतोरें. देवाची वडुपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. शेकांशेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. जबाब. शेकांशेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. सोरेस्पराक रोचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली ओचोऱ्यां उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवित्र पावल्यान जोयत व्हरून सोडवण दिली. जबाब. शेकांशेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. इस्रायलाचे कुडीताय आपलो तीर विस्वाशी मोग मनान दवरून सोर्वेस्परान आपली सोडवण परगोटली. राष्ट्राच्या दोळ्यां मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब. शेकांशेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. शेकांशेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. आखे पृथ्वेक गुणगुणावन सोरेस्पराच्या मानाक कुशाल गितां घडून गाव. आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब. शेकांशेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. किनोऱ्यो हातान धरून वेगवेगळीं वाजोत्रां घेवन सोरेस्पराक गितां गाव. तुतुऱ्यो शिंगां वाजोवन सोरेस्परा रायाची तणतणीत वखाणी कोर. जबाब. शेकांशेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. उद्गार.
soy, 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 soy. Salves por soy, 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 soy. Salves por soy, soy. Soy, soy, salves por soy, soy. अख्ख्या संवसाराक वचात आनी सोगले रोचणेक शुभ वर्तमान पोरगोटात. Salves por soy, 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 soy. Salves por soy, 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 soy. Salves por soy, soy. Soy, soy, salves por soy, soy. Serves por तुमचे सोफे आसू तुमचे सोबे आसू लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. सोमयान आनीक व्यास्तर जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोकरांत आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले आनी ताणें तांकां म्हळें पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या बसत पिकाच्या दोनया लागीं आपली लुवणे मोडणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात पूण लाणग्या मदें मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटा म्हूण चतराय धरात. बोक्षे वो बुती वो वाणो व्हरू नाकात आनी वाटेर कोणाकूच अडकी नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावून तांगेर आसा ते खायात आनी पियेयात तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो. घरा घरी भोवूं नाकात आनी खंयच्याय नगरान भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात. थंय आसते त्या वायटाकारांक बरी करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. भावा भयणानो, आयचो विशय रुसाय सायबिणीचे विनवणेन उर्बेन आनी उमेदीन मिसावांक खान मारूंक जेजूची मिस्योनारां जावंक आमकां उलो करता. आमची पवित्र सभा स्वयंबांतूच मिस्योनार म्हणजे पवित्र सभा उपजल्या परगोटणी जावचे खातीर देवा उदेशी ही पवित्र सभा उपजून आयल्या. जेजू उदेशी पवित्र सभेक पसण फावो जाला आनी पवित्र आत्म्या उदेशी ही पवित्र सभा वाडत वेता. अशें आसतना आमच्यान म्हणूंक जाता भोव पवित्र त्रित्वी पवित्र सभा चलयता वो मिसांव फुडें व्हरता. आनी अशें आसून ही भोव पवित्र त्रित्वी आमचे भितर बिराड करून आसा म्हणटकूच आमी जण एकलो पवित्र सभेची वो हे भोव पवित्र त्रित्वेची मिस्योनार जावन आसा. देखून आमकां जण एकल्याक मिस्योनारी वावरांत आपोवणें आसा, जबाबदारी आसा. आनी मिस्योनारी वावर कसलो काय ह्या संवसारांत देवाचें राज बांदपाचो. आयज पयलें वाचप आमी बागेवन पावलोन रोमकारांक बरयल्ले चिठींतलें आयकलां. आनी बागेवन पावलो एक व्हडांतलो व्हड मिस्योनार क्रिस्ताचो अणभव घेतल्या उपरांत वेगवेगळ्या सुवातांचेर आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना ताणें शुभ वर्तमान आनी बरी खबर परगटली. देखून आयज शुभ वर्तमानान तो म्हणटा आमी तोंडान उचाल्ल्या उपरांत आमचें तारण जाता. मनशाचें तारण जावचे खातीर बागेवन पावलो जेजून हाडलोली सोडवण जेजूचें शुभ वर्तमान वेगवेगळ्या सुवातांचेर परगटीत गेलो. आनी तो आदल्या करारांतलीं उतरां उगडास करून म्हणटा बरी खबर हाडटात ताची पावलां कितलीं सोबीत.
देखून तो म्हणटा ही बरी खबर मानून घेवंक आनी ती परगटूंक आमकां जण एकल्याक आपोवणें आसा. शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां जेजू आपल्या ब्यास्तर शिसांक वेचून काडटा आनी तांकां पाठयता कितें करूंक? पाठयता देवाची शांती पावोवंक, देवाची पेकोवणी दिवंक आनी त्याच बराबर देवाचें राज परगट करूंक, देवाचें राज लागीं पावलां अशें सांगूंक. आनी जेजून दिल्ली जबाबदारी, शिसांक दिल्ली जबाबदारी आमकां जण एकल्याक दर एका क्रिस्ताच्या पाटलावदाराक लागू जाता. आमच्या बावतिजमा दिसातावन आमी क्रिस्ताची मिस्योनारां आनी जण एकलो आमी ह्या जेजूच्या त्रिपेट मिसावान भागीदार जाता. आनी जेजूचें त्रिपेट मिसाव कितें काय? जेजू ह्या संवसारान जियेता आसतना यात्नीक कसो, प्रवादी कसो आनी राजा कसो जियेलो. अशें आसून आमकां जण एकल्याक दर एका क्रिस्ताच्या पाटलावदाराक ह्या जेजूच्या यात्निकी, प्रवादीक आनी रायाळ मिसावांत भाग आसा. यात्नीक कसो? जेजू आपूण देव जावन आसलो, जेजू पवित्र जावन आसलो, ताणें यात्नीक कसो आमकां पवित्र केली. हेच भशेन दर एका क्रिस्ताच्या पाटलावदाराक हे पवित्रपणाचें जिवीत जिवंक आनी दुसऱ्यांक पवित्र जावंक आदार करूंक आपोवणें आसा. जेजू ह्या संवसारांत प्रवादी कसो जियेलो आनी प्रवादी कसो शुभ संदेश, बापाची बरी खबर, सोडवणेची खबर जेजून लोकांक परगट केली. बरें परगटलें, वायटाचेर निशेध मारलो. आमकांय जण एकल्याक आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितान बरें तें परगटूंक, वायटाचेर निशेध मारूंक आपोवणें आसा. राजा कसो जेजून देवाचे पोरचेक एकठांय केली, तिका देवाच्या राज्यांत वांटो फावो केलो. आमकांय जण एकल्याक ह्या रायाळ पोरजेची जबाबदार नागरिकां कशी जिवंक, जेजूच्या रायाळ मिसावांत भागीदार जावंक आपोवणें आसा. अशें आसतना आयचो सेवा धर्म आमकां मिसावांक खांद मारूंक उलो करता. कशे भाशेन आमी मिसावांत भागीदार जातले काय? पवित्र सभेचे मिसावांची पात्रांनां आसात, 2 जाण पात्रां. एक बागयोन फ्रांसीस शावेर आनी दुसरे बाळका जेजूचे बागयोन तेरेज. बागयोन फ्रांसीस शावेराक आमी जाणा, तो आपल्या देशांतल्यान पुर्तुगालाक थावन आमी म्हणुया आमचे आसियेंत आयलो, भारतांत आयलो, आमच्या गोंयांत आयलो. वेगवेगळ्या सुवातांचेर भोंवून ताणें तेन्नाच्या समजा प्रमाणे ओथमे साल्वार करूंक भरपूर प्रयत्न केलो. कोणी आडकोळींक फुडो करचो पडलो, कश्टांक फुडो करचो पडलो, पूण तरी आसतना ताणें एक व्हड मिस्योनार कसो जेजूक परगटपाचो वावर केलो. दुसरे जे पात्रान आसा ते बाळका जेजूचे बागयोन तेरेज. हे बागयोंत आपल्या कॉवेंतांतले भायर सरूंक ना. संवसारांत फकत 24 वर्सां सुमार जियेले आनी तरी आसतना पवित्र सभेन तिका मिसावाची बागयोन फ्रांसीस शावेरा बराबर पात्रान कशी दवरल्या. कित्याक लागून ती आपल्या कॉवेंतांत रावूनच तिणें आपणाचे पिडा तिका आसली, हे पिडा आसली ती कश्ट आसले ते तिणें मिसावाच्या वावरा खातीर भेटयले. आनी ती अशें म्हणटाली, मिसावाच्या पांयांची गरज ना, पूण मिसावाच्या काळजाची गरज आसा. आनी काळजांत मिसावाचो मोग आसलो देखून सगळें आपलें जिवीत कश्ट पिडा ती मिसावाच्या वावरा खातीर भेटयता. देखून पवित्र सभा आमच्या दोळ्या मुखार हे 2 नमुने दवरता. एके वाटेन फ्रांसीस शावेर जो आमच्यान म्हणूंक जाता संवसाराच्या शिमा पर्यान भोंवलो जेजूक परगटीत, जाल्यार दुसरे वाटेन बाळका जेजूचे बागयोन तेरेज जे आपल्या कॉवेंताच्या 4 वण्टी भितरूच रावले आनी तरी आसतना मिस्योनारी वावर तिणें केलो. अशें आसतना बाबा भयणांनो, आयज आमकां जण एकल्याक आपोवणें आसा मिस्योनारी वावराक खांद मारूंक. दर वर्सा आमी ओतुंबराचो निमाणो आयतार मिसावाचो आयतार म्हूण समारंभता. आनी ह्या दर वर्साच्या आयताराक पाप साहेब आपणाचो संदेश दिता. ह्या वर्साचो संदेश दिता आसतना पाप साहेबान तो एमाउसाक वेतल्या शिसांच्या अणभवाचेर आदारून संदेश बरयला. आनी तो म्हणटा, अणभवान जेजू अणभवान उलपतली काळजां चालीक लागलोली पावलां
हो विशय धरून ताणें संदेश बरयला. हार्ट्स सेट ऑन फायर, फीट ऑन द मूव. म्हणजे जेजूचो अणभव घेतल्या उपरांत आमची पावलां चालीक लागूंक जाय. हाका लागून भाग्यवन पावलो आपले कोरिंतकारांक बरयल्ले दुसरे चिडीन 5व्या आवेस्वरान 14व्या वळीन म्हणटा, क्रिस्ताचो मोग आमकां थार दिना. क्रिस्ताचो मोग आमकां थार दिना. जो मनीस क्रिस्ताचो अणभव घेता, जायत घडये देवाच्या उतरांतल्यान, जायत घडये संस्कारांत वांटो घेवन वा दुसऱ्या खंयच्याय अणभवांतल्यान त्या मनशाच्यान ओगो बसूंक जायना. क्रिस्ताचो मोग आमकां थार दिना. आनी हाकाच लागून कोरिंतकारांक बरयल्ले पयले चिटीन 9व्या आवेस्वरान 16व्या वळीन तो म्हणटा, जरी तर हांव शुभ वर्तमान परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. शुभ वर्तमान परगट करप आमकां एक पर्याय न्हय, ऑप्शन न्हय, पूण तो आमचो कायदो, ती आमची जबाबदारी. दर एका क्रिस्ती भावार्थ्याक शुभ वर्तमानाची परगटणी करूंक, जेजून हाडलोले सोडवणेची परगटणी करूंक जबाबदारी आसा. ही परगटणी आमी कशे भाशेन करतले काय? 2 भाशेन आमच्यान घडये शुभ वर्तमानाची परगटणी हो मिस्योनारां जावंक जाता. पयले सुवातेर धर्मीक वाटेन मिस्योनारी जिवीत जिवन आनी दुसरे सुवातेर ओत्मीक वाटेन मिस्योनारी जिवीत जिवन. धर्मीक वाटेन मिस्योनारी जिवीत जिवप म्हणल्यार आमचो धर्म फावो ते भाशेन आमी जिवन, घडये आमच्या धर्माचे कायदे आसात, चाली रिती आसात त्यो पाळून. अशें करून आमी आमकांच आमचेच पवित्रपण जोडून घेता. आनी दुसरे सुवातेर ओत्मीक वाटेन मिस्योनरी जावन म्हणजे आमचें क्रिस्ती जिवीत एक क्रिस्ताची आत्मिकताय आपणावन दुसऱ्यांक गोवायकेचें जिवीत करूं. भाव भयणांनो, आमी जाणां महात्मा गांधी अशें म्हणटालो, आपूण क्रिस्ताक मानता पूण क्रिस्तांवांक मानिना. कित्याक लागून अशें म्हणटालो काय? कित्याक तो म्हणटालो, तुमी क्रिस्तांव जियेतात तें जिवीत आनी क्रिस्तान शिकयलां तें जिवीत तांचे मदें तोलमेल जायना, तें मेळना. कित्याक जेजूची शिकवण एक आनी क्रिस्तांवांचें जिवीत एक अशें तो म्हणटालो. जरी ताणें आपणाच्या जिवितान क्रिस्ताची शिकवण आपणायली, जायत घडये अहिंसा ही ताणें चाल आपणाच्या जिवितान आपणायली, ती जेजूचे शिकवणेचेर आदारून, पूण तरी आसतना तो क्रिस्तांव जावंक ना. कित्याक लागून कित्याक क्रिस्तांवांच्या जिवितान ताका क्रिस्त दिश्टी पडनासलो. हाका लागून भावा भयणांनो, ही क्रिस्ताची ओत्मिकताय आमकां आपणावंक आपोवणें आसा. क्रिश्चन स्पिरिच्युअलिटी ऑर द स्पिरिच्युअलिटी ऑफ क्रायस्ट. आनी ही जेन्ना आमी आपणायतले तेन्ना आमचें आख्खें जिवितूच क्रिस्ताक गोवाय दितलें जिवीत जातलें. आमचें आख्खें जिवितूच मिस्योनरी जिवीत जातलें. आनी कशे भाशेन आमच्यान हें करूंक जाता काय? आमचें दिसा दिसपटें जिवीत जियेता आसतना आमकां फावो जाता ती जबाबदारी क्रिस्ताक मानता ते भाशेन करूं. भाग्यवन पावलोन रोमकारांक बरयल्ले चिटीन 12व्या आवेस्वरान 6 ते 8 ताचे फुडल्या वळींनी तो अशें म्हणटा, देवान आमकां जण एकल्याक वरगूण फावो केल्ले आसात. कोणाक घडये देवाचें उतर परगटपाचो वरगूण, कोणाक घडये शिकोवपाचो वरगूण, कोणाक घडये शिडकावपाचो वरगूण, कोणाक घडये बरें समजावपाचो वरगूण. हे देवान जण एकल्याक वरगूण दिल्ले आसात. आनी हे वरगूण वापरून आमी क्रिस्ताची पाटलावदारां, क्रिस्ताची मिस्योनारां जावंक जाता. आनी देखून तो म्हणटा, तुमचो मोग आसा तो धोंग नासलेलो जावन दी. 12वो आवेस्वर 9वी वळ रोमकारांक बरयल्ले चिटी. तुमचो मोग आसा तो धोंग नासलेलो जावन दी. आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितान क्रिस्ताची शिकवण आमी आपणावन आमी मिस्योनारां जाल्लीं जाल्यार घडये आख्खो संवसार आमकां पळयोवन क्रिस्ताचीं पाटलावदारां जातलीं आसलीं. जेजून शिसांक म्हणलें, सगळ्या संवसाराक वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करा. दर एका क्रिस्ताच्या पाटलावदाराक हें शुभ वर्तमान परगटपाची जबाबदारी लागू जाता. मारयेच्या जिविताचेर आमी नदर मारले जाल्यार आमच्यान म्हणूंक जाता, सायबीण माई ह्या संवसारांत जियेता आसतना बरे खबरेची देवाची मिस्योनार जावन जियेली. जेन्ना बोडवो गाब्रियल तिका बरी खबर दिवंक येता, त्याच बरोबर एलिझाबेथीची खबर सांगता,
ती एलिझाबेथी सोरशी धांवून गेली. एके वटेन घडये आपणाची खुशालकायेची खबर सांगपाक पण त्याच बरोबर सेवेची मिस्योनार जावपाक. सायबीण माय ह्या संवसारांत जियेता आसतना दुसऱ्याच्या कोश्टा आडकोळींत सांगात दितोली मिस्योनार जावन जेली. जायत घडये काना गांवांत गरजेक सांपडलेलो तो लग्नाचो कुटुंब. जायत घडये जेजू आपणाची खुर्साची वाट चलता आसतना, जायत घडये शीस जेजूच्या मरणा उपरांत भियेलोले आसतना सायबीण माय सांगात दितोली मिस्योनार जाली. तिसरे सुवातेर सायबीण माय ल्हानविकायेची मिस्योनार जाले. तिणें म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची साकून जावं म्हजी सवे तुज्या उतरा प्रमाण. आनी सर शेवटी आमच्यान म्हणूंक जाता सायबीण माय जाली मोगाची मिस्योनार. मोग हो देव तिणें ह्या संवसारांत हाडलो, आपल्या कुसव्यान ताका बाळगून दवरलो आनी ताका आमकां फावो केलो. देखून बाबा भयणानो, सायबीण मायची देख घेवन आमच्याय जिवितान हे मिस्योनारी आपोवणें स्विकारूंक आमकां आपोवणें आसा. कशे भाशेन आमी मिस्योनार जातले काय? आमी घडये व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू करची गरज ना. घडये कांय जावं पाद्री माद्री दुसरी भावा भयणां मिस्योनारी गांवांत वचून परगोटणी करता. कोणायकूय जर देव आपयता जाल्यार हें काम आमी करूंक जाता. पूण घडये आमी हें काम करूंक पावना जाल्यार आसा त्याच बेसांत रावून आमी जेजूक परगोटूंक आनी मिस्योनरी जावंक आमकां देव आयज उलो करता. जायत घडये पवित्र सभेंत आमकां जबाबदारी फावो जाता. ह्या दिसांनी नवी फिरगोज गवळीक सभा ताचे वांगडी वेचून काडपाचो वावर चालू आसा. घडये देव म्हाका उलो मारता ह्या मिसावांक खान मारूंक. चडशे जाणांक आमकां दिसता म्हजे लागीं तें जावचें ना, हांव बिजी आसा, ओ घडये हें काम म्हजें न्हय, ओ लोकांची लज, ओ लोकांची उतरां कोण आयकतलो. जेजू आमकां जण एकल्याक उलो करता. आमकां गूण दिल्ले आसात, वरगूण दिल्ले आसात, ते वरगूण वापरून हे मिसांव फुडें व्हरूंक. हे मिसांव फुडें व्हरतले जाल्यार आमी व्हरतले तेन्ना देवाचें तारण आमी दुसऱ्यांक परगोटूंक पावता. रोमकारांक बरयल्ले चिटीन भाग्योन पावलो आमकां सांगता पयल्या वाचपाक, जेन्ना आमी तोंडान जेजू इस्वर म्हूण परगोडटा तेन्ना आमचें तारण जाता. बाबा भयणानो, आमकां देवान जण एकल्याक मिस्योनार जावंक आपयल्या. जेजूचे त्रिपेट मिसावांत आमी जण एकलो भागीदार. तर आयच्या दिसा मिसावांक खान मारूंक आमी प्रयत्न करता आसतना आमच्या जिवितान आमी कितें घेवया? पयले सुवातेर जेजू इश्वर, जेजू आमचो सोडवणदार म्हूण आमकांच खात्री करून दिवया. जरी तर म्हाका आनी तुका खात्री ना जाल्यार आमच्यान तें परगोटूंक जावचें ना. खात्री करून घेवया जेजू आमचो सोडवणदार. दुसरे सुवातेर जेजूच्या त्रिपेट मिसावान म्हाका जबाबदारी आसा हाचो उगडास आमकां करुया. त्रिपेट मिसाव म्हणजे याज्ञिकी, प्रवादीक आनी गवणीक. ह्या त्रिपेट मिसावान हांव आनी तूं भागीदार आसात. आनी तिसरे सुवातेर जेजू म्हाका आनी तुका आसा त्या बेसान रावून मिस्योनार जावंक उलो करता म्हूण आमकांच उगडास करून दवरया. तर ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना मारयेचे विनवणेन जेजूच्या मिसावांक खान मारूंक आनी ताचें राज ह्या संवसारांत बांदून हाडूंक ताचोच आदार आनी कृपा आमकां मागून घेवया. उबी रावया. हे वेळार कांय आमच्यो गरजो आमी देवाक उबारुया. आमचे धर्मीक फुडारी देवाच्या मळ्यान वावर करतना आपले बरेपणा पासत न्हय पूण देवाचे मिसांव दोळ्या मुखार दवरून उमेदीन आनी मोगान खोचे पासत वावरूंक जेजूचे मिशोनर जावन तांकां बापाचो आदार मागया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी खोचेक चलोवपाचो वाव आपल्या हातान घेतलेलो आसतना लोकांचे उदरगती पासत वावरूंक
आनी मिसावाच्या वावरान सोंपेपणान फावो करूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. आमी सगल्यांनी मिसावाचें वर्तेपण आनी कसलोच भेदभाव करिनासतना सगल्या वेळार सगले सुवातेर आनी सगल्या मनशांक जेजूक परगटपाचे मिशनर जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. आयज मिसावाच्या गांवांनी जायते मिशनर भाव भयणां त्रास सोंसता. तांकां बरी भलायकी आनी ताच्या वावराक फळ मेळोवंक तशेंच दोन परगोटीच्या वावरान उदारपण दाखयता आनी मागण्या वरवीं तेंको दिता. तांकां सगल्यांक देवाचो उपट आशिर्वाद मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. तशेंच ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना कॅन्सर एपिडेक सांपडलेल्या भावा भयणां पासत आमी खेरीत भाशेन मागोया. जावं बोन, ब्रेस्ट, लंग्स, किडनी, स्टमक, टंग, ब्लड, ओवेरियन, सर्विकल कॅन्सर हे वेगवेगळे कॅन्सर जावन सोंसतात त्या भावा भयणां पासत आमी मागोया. तशेंच इंजिनियर्स, एडवोकेट्स आनी बँकर्स हे प्रोफेशन्स जे येतल्या त्याय बाबा भयणां पासत आमी मागोया. भोव दयाळ बापा, खालतेपणी आमी तुका उबारल्यान ती आमची मागणी तूं आयकून घे आनी दिसा दिसपट्या जिवितांत आमची मिशनरी जबाबदारी पाळूंक आमकां तुजी कृपा फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. देवा उतोन आमी घेतला ताका आमी जबाब दिला. जबाब जावनी जिविताचो मोगान केल्ले विटोरेचो बापा तुझे उदर माता मोगान तुका जिवीत वोगता. बापा तुझे उदर माता मोगान तुका जिवीत वोगता. उभी राहूया. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुर्विदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतली मोहिमेंत आमचे न्याकी कोविड सेवेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानत घेवं. सर्गीच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण मायेचे विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसूं. तुमचे सवे आसूं.
आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. उयोशे आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारयेक आमी नमन करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो, तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 normarenzo sorvis portu, sorgani संसार बोलल्या तुझ्या वैभवा. उंचोर्गी तुका सोय सोय, उंचोर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचोर्गी तुका सोय सोय, उंचोर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन गोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच बरें जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचे भोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. आमी गावून भावार्थाचो गोट परगटुया. सोम्याची तुझे मोर आमी समोरंता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्या आमी ओतवेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुझे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भणाची काकलूत कर.
तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या दोरेका भाव भुणाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागीवन सुसे, बागीवन धर्मदूता, बागीवन सुसेवास, बागीवन फ्रांसीस शावियर, बागीवन सांतातून आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना दिर्घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां तालयेंत पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशान अत्रेकता. तर आमकां तुजी उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुमच्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेवणाक येयात, बाबळ कौशीक बोसात, मोच्या कुडीर रावतात, कुशीक दादोस जायात. मोच्या जेवणाक येयात, बाबळ कौशीक बोसात, मोच्या कुडीर रावतात, कुशीक दादोस जायात. जेजू जिवीत, जेजू जिवीत,
मोडून वाटात जिवान बरोन वचात तुमी चोडो जायात दुसऱ्याक जिवान बोरात उंडो मोडून वाटात जिवान बरोन वचात तुमी चोडो जायात दुसऱ्याक जिवान बोरात जेजू जिवीत तुझे जिवीत जावचे जिवीत आमचे जिवीत आमचे जेजू जिवीत तुझे जावचे जिवीत आमचे जेजू जिवीत तुझे जिवीत जावचे जिवीत आमचे जिवीत आमचे जेजू जिवीत तुझे जावचे जिवीत आमचे मोची कुडी वांगडा तुमची केलां नेयात मोच्या रोगता वांगडा तुमचे पियोंक नेयात मोचे कुडी वांगडा तुमची केलां नेयात मोच्या रोगता वांगडा तुमचे पियोंक दियात जेजू जिवीत तुझे जावचे जिवीत आमचे जिवीत आमचे जेजू जिवीत तुझे जावचे जिवीत आमचे जेजू जिवीत तुझे जिवीत जावचे जिवीत आमचे जिवीत आमचे जेजू जिवीत तुझे जावचे जिवीत आमचे उभी राहूया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा बागयोन आंकवार मारयेचो उगडास करून सर्गीचें जिवीत दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. तेच आंकवार मायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतेपणी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. मातशी बसुया. आयज आमचे मदेकात आसा फादर एंटनी कार्वालो जो बागयोन जो बावतिस्ताचे फिरगोजेन पातकूर कसो तो वावरता. सगल्या याज्ञिकांच्या नांवान पादिगाराच्या नांवान ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमचे मदेकात तो आयलो, मिसाची भेट भेटयली आनी देवाच्या उतराची मोडणी ताणें केली. ताचेर ताच्या गवळीक वावराचेर देवाचो सुबा आशिर्वाद बेसावा आमी मागता. आयच्या ह्या नव्यानाची मांदावळ सांबाळूंक आदार दितल्या सगल्या भावा भयणांक आमचे दिनवास. सकाळीं आनी सांजे कुमसारां आसात. कुमसारांचो वेळ तुमी बोर्डाचेर पळोवची आनी बरें कुमसार जावन आमचे परबेक तुमी तयार जावची. आमच्या साती साक्रामेताक प्रेयर रुमान वचून तुमी भेट करची आनी थंयसर मागण्यांत वेळ सारचो. आमचो फर्स्ट एड कावंटर आसा बॅन स्टँड हांगासर.
भलायके वाटेन बरें दिसना जाल्यार थंय वचून तुमी इलाज घेवंक जाता. आमचे व्हॉलंटियर्स जाय ते सॅक्रिफीस करून मांदावळ सांबाळूंक आमचे पासत बारी वावुरता. तुमकां दाखयता ती मांदावळ तुमी सांबाळची आनी बरे भाशेन तांकां आदार दिवचो. भायर सरतना लूट करचे न्हय, पूण सवकास भायर सरून वेचे. तुमच्यो मोलाच्यो वस्तू भांगर पयशे घराच्यो सावयो तुमी बरे भाशेन सांबाळच्यो. इगोजेन भितर आसा ते सायबिणीचे मुर्तीचो कोणेच उमो घेवचो न्हय, पूण भायर आसतले सायबिणीचे इमाजीक मान बागोवन नोमान करचो आनी तुमचो जेलो वो वाती बॉक्सान घालच्यो. गरिबांक कोणूय जर दानां दिवंक सोदता जाल्यार ती ऑफिसान नाल्या आल्तारा मुखार हाडून दवरूंक जाता. आयज आमचें कॅन्टीन आसतलें आनी हें कॅन्टीन करता नोबल नेस्ट हांगासर रावतली आमची माद्र भयण सिस्टर मर्लिन. तिका तुमी आदार दिवचो, कित्याक जो आदार तुमी तिका दितल्या त्या कॅन्टिना वरवीं थंयसर रावतल्या आमच्या जाणट्या भाव भयणांक तो आदार मेळटलो. तुमची एक वस्त घेता ती तांच्या आदाराक पडटली. कोणूय जर डोनेशन दिवंक सोदता जाल्यार थंयसर तुमचें दान हें आमच्या जाणट्या भाव भयणांक तुमी दिवंक जाता. नवे कॉन्फरन्स जातात तांकां शिकोवणेचें शिबीर आसतलें फाल्यां 10 तारखेर सांजे 4 वाजता कॉन्फरन्स हॉलांत. आमची रोजाराचीं कोतां भायर विक्रेक मेळटा. आमची आस्कारीन रुजाय सायबीण माय तेर्साचें मागणें करूंक आपयता आनी ह्या निमतान कांय आमची रोजाराचीं कोतां आमी भायर विक्रेक दवरल्या. तुमी ती घेवची. उबे रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सगळे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात जबाबदारेन मिसावांक खान मारूंक जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. रोजाय सायबिणीक मागणें. ए बो पवित्र आंकवारी, बो पवित्र त्रित्वेन तुका सुरवातेक जावन जेजूची आवय जावन वेंचून काडली. तुका देवपूत मनीस जालो ते घडयेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यान सांबाळलो. तेन्ना भोगलोलो तो संतोश हांव आतां नियाळटा. म्हज्या मागण्याच्या कोतकोत्यान हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी हो संतोश चडोवंक आनी वाडोवंक सोदता. देवाची खोशी जाल्यार ह्या नवेनान मागता ते उपकार म्हाका मेळोशे कर. ना तर म्हाका गरज ती करपा मागून घे. ओगीच रावन रोजाय सायबिणीचे विणवणेन तुका कितें जाय भावार्थान माग. हे देवाचे माये, हे म्हजे नोमान तुका गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मानून घे. नोमान कृपेन बदलले. हे म्हजे नोमान तुज्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी धाकटी मोतयां जावून हांव ओतरेकता. हे सोंसल्यांचे बुजवणदारे, देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोश भोगलो. त्या संतोशान हांव मागता तो उपकार म्हाका मेळून घे. ह्या पासत हांव सगल्यो म्हज्यो तुज्या अनोदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो
तुका भेटयता हांव तुजे कोडे खतखत्यान मागता ज्या खतखत्यान तुजे काळीज जेजूच्या मोगान लासतले म्हजी कालती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागलेले उपकार म्हाका मेळून दी आमेन. सोगली बरोबर म्हणया. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्व जिताय आसा दुसऱ्या मध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत येसू भगवंत बरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Lusa ipini tu amchi rani Visrona kage amchi magni Kurpadiyamka dukani roducha amchi patkami somestani vinoti kurmahe tuja puta lagi ami soducha sorgichi deni vinoti kurmahe tuja puta आमी सोडूच्या सोडीची